अंगडीन कसने व्यार ना, खर्चो राबना, मुखार कशी की किती की तदमतेन तो घरान तो ह्या नमने कर कर देवा कोण म्हूण हें जीवन कोण घाल्ली की कसने पूण एक नवी व्यार सूर करुया म्हूण दिसता. बंडवाळ चड ना, धैर्यय ना. कसं की देव कशी चलत की तशी वच्चे इच्छन काण कसन प्रयोजन. हा विनायको हा कसले खेकडे तस आमगे लांबडी दिकना पळयतस मिगे लागीं उलोवच्याक येतस की म्हणून. हा बहुश्य सुब्राय मम्मान कसं की सांगून पेटयला दुड्डू वसुली का आसका. हा भायर मात्र कुली कामा वच्चे म्हणून बितपी तरी बापसूक सपोर्ट की कसं की कोणा गोतस. आतां कसं करचें बा हांवें? एक काम करता, आंगडी भितर वचून निपोन बसता. हो सत्यण्णा, म्हाका पळोवन तूं भितर वचची नाका. एक मिनीट राब, तुगेल्या कसं की उल्लो हांवें. अय्यो देवा सिरकल मू. सत्यण्णा, हांव तुगे लागीं हेल्प निमगून आयला. प्लीज दोन्ही निमिश हांव तुगेलो टायम वेस्ट करना. एक चूर मिगेल उत्तर आयक. हो विनायका, तूं आयल हांव अंदाजो कर न्ही रे. मात हजार विशय चलत मारया आमगेल घरा विशय हो तुका गोतस का नवें. आ सगळे गांवतोलेंका गोतस म्हण मागीर तुका गोतनाशी आसता वे कसं की मारया. हां हां तेंची म्हाका एक कळ्ळें. तेच तुका लागीं एक चूर उल्लो का म्हूण आयिल्लो सत्यण्णा. हांगा उल्लोच समजायना, भितर वच. आं ते कसन उल्लो का म्हणस की हांगा उल्लय रे. आमगेल मर्याद कशीची हराजा पोण जाल्ला मू. तुका मिगेल अन्नल वयर कितले बेजार आसा म्हणून म्हाका गोत आसा आनी हे सुद्दी पट्टी म्हणूय गोत आसा. ताजे बग्गेची तुका लागीं एक चूर उल्लो का आशिल्लें. हांगा नाका सत्यण्णा. हां भितर आपयल कुडले म्हाका कापी की च्या की दिवका जाता म्हणून आलोचन कोर नाका. म्हाका कसने नाका. हे समस्ये दुखून एक परिहार मेळ्ळा पूर जाला. प्लीज सत्यण्णा, एक 5 मिनीट ताळमेन तूं मिगेल उत्तर आयक. हांगा नाका, भितर वचा. पळय विनायका, मिगे लागीं आतां सद्या म्हणटा दिवच्याक दुड्डू ना. ते सहाय्यान तूं मिगे लागीं तूं निरीक्ष कर ना म्हूण लेखलां हांवें. दुडवा सहायो दावका, दुड्डू तुकाय दावका म्हाकाय दावका. ताजे बग्गे एक आलोचन आयला म्हाका आनी एक तुका लन्नल वयर एक आपादन आयला पळय. ताका कारण मिगे ल्हान म्हणून म्हाकाय गोत आसा तुकाय गोत आसा आनी तें आपादन फट्टी म्हणून आमकां सगळ्यांकय गोत आसा. जाल्यार उपाय तो हांतो तुकून पार दवका. ताकाची उलोवका सत्यण्णा, चूर भितर वच हांवें. दायत रे विनायका, भितर वचा. तूं इतलें सांगतना म्हाका चिके धैर्य येतस. वच यो. हांव पुरा भारो देवाल वयर घाल्ला गो. देव कशी चलयत की तशी. आनी हाज्या कमीरून म्हज्यान कसं करचें जायना मारे ती तितलो बेजार येवन गेला. हो सत्यण्णा लोटू विनायक येतस मू. हो कस्तुरे खंगा आस मू लायक जाल्लें. म्हाका हिगेले हेल्प दावका, वनमल होन्नेले हेल्प दावका आनी सत्यण्णान परमिशन दिवका.